Vasco Urban Health Center conducted a free COVID vaccination camp for senior citizens at Ravindra Bhavan Baina. Though the camp started on Monday, it is likely to continue as the program has received tremendous response. Senior citizens appreciated the move of the government and health department in providing the vaccines to them at a center location such as Ravindra Bhavan. The senior citizens are presently being given the first dose of COVID vaccines and sent back after half an hour of observation. हांगा आमका सीनियर सिटीजना ए गवर्नमेंट बरी व्यवस्था केल्या आमका हांगा खंय बसपाची गरज ना पैसे ना फुकट भितर आणि हांगा ते लोकांचे बरे कोऑपरेशन त्यांना बरे दिला स्टाफ बरे असता डॉक्टर बरे असता नर्सिंग बी सगळे बरे असा वेरी कोऑपरेटिव आमका बरे कोण दिला बरे व्यवस्थित बसयला आता अर्धवर आमका बसपाक सांगला गोवर्मेंटान ही फेसिलिटी दिल्ल्यान हांव सांगूंक सोदतां की सगळे लोकांक तांचे हो हे फेसिलिटीचो लाभ घेवचो वॅक्सिनेशन जाल्ल्यान आमकां बरें जालां आनी लोकांक हांगा थंय जावची गरज ना आमकां चिखले वय हांगा वच थंय वच ते आमचे तो आमकां आतां त्रास ना. आयज आमी बाबाक एक फस्ट डोस दिला वॅक्सिनाचो कोविडाचो फस्ट डोस दिला बाबाक आमी आनी हांगा जशें आमकां कळ्ळें हांगा की हांगा वॅक्सीन दिता म्हणून तशें हांवें सगळ्या आमच्या वॉर्डाचे जितके सिनियर सिटीजनां सगळ्यांकूच हांवें रॅकाक धाडली आनी सगळ्यांक पावयला मॅसेज फाल्यांच्यान मे बी हांगा गर्दी जातली आनी सेकेंड थींग हांव गोवर्मेंटाचें खूब देव बरें करून म्हणटा कित्याक हांगा आमचे रविंद्र भवनान घालून आमकां खूब बरें जालां कित्याक सासवाळे सडा मुरमोगाच्या लोकांक सगळ्यांक बरें पडटा हो एक बरो एक सेंटर कसो आसा सो तेज्या खातीर तुमच्या माध्यमासून हांव देव बरें करून म्हणूंक सोदतां गोवर्मेंटाक. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान पास्को.